सालिगांवचो लोक आता नव्या संकटाकडेन झुजता। गावातल्या शेतांनी ट्रक भरभरून चिखल हाडून उडयताले। कोणाचो थांग पत्तो कोणाक ना। पंचायतीन हरकत घेतली तरीकय दिल्लीच्यान परमिशन मेळ्ळा म्हणत माती उडोवपाचें काम चालूच दवरले। सद्याक लोकांनी ट्रक आडयल्यात। पळयात पुराय बातमी विस्तारान। सालेगांवच्या शेतांनी ट्रकांतल्यान हाडून चिखल उडयताले। थळाव्यांची नदरेक येतकच तांणी तांकां रंगे हात धरले। चौकशी केल्या उपरांत कळ्ळें नोएडाच्या एका कॉन्ट्रॅक्टरान हो वावर सुरू केल्लो। हाचे आदीं ताणें 7-8 ट्रक माती हाडून उडयल्ली। लोकांनी ट्रक ताब्यात घेतल्यात। पंचायतीन काम आडोवपाचो यत्न केलो। माती उडोवपाचें काम बंद केलें ना जाल्यार लोक संघर्शाच्या पावित्र्यांत रावल्यात। सालिगांव सध्या गोंयभर वेगवेगळ्या मुद्द्यांक लागून फामाद जाला। अख्ख्या गोंयची गार्बेज हाड सालिगांवान घाल। म्हयनो 2 म्हयने रस्तो सारको चलना। उडके पडल्या, लोकांक कितें त्रास जावं, लोकांच्यो गाडयो मोडून लोक थंय पडून हाडां मोडून कोणाक काय पडलेलें ना। आता कितें जालां, ही शेतांनी माती भरपाचें काम सुरू जालां। आमचो ग्रुप सालिगांवचो आमी जागृत ना ग्रुप आत्तां अकस्मात 2 ट्रक माती घालता काय दिसले म्हणटा ट्रक आडयले। पळय जाल्यार ऑलरेडी 6 ट्रक घालून गेल्या माती। हे 2 ट्रक आमी आडयल्या आनी मागीर त्या ड्रायव्हरां कडसून आमी सुपरवायझरांचो बी नंबर हाडलो। जाल्यार कितें, हे शेत 2 गजालींक भाड्याक दिलां। मेन घेतला ते केबल दवरपाक, हे कसले तरी जीडीचे काय कोणाचे तरी केबल दवरपाक। ते केबल दवरपाक तांकां आतां माती पोनाक जाय। ती माती ट्रकाचे ट्रक हाडून भरून ते सगळी बाकीची शेतांय डिस्ट्रॉय करतात, ते एग्रीकल्चरल लँडूय डिस्ट्रॉय करतात। पंचायतीक कांयच कळोंक ना। पळय सरपंच हांगा आहा, ह्या वॉर्डाचो पंच मेंबर हांगा आहा आनी बाकीचे आमी जागृत नागरीक। म्हणल्यार तुम्ही कोणाक तरी सांगूंक जाय म्हणलें तर ते म्हणटा कितें, नाही आमको कंपनीने बोला। कंपनी खंयची? नोएडाची। सो दिल्लीच्यान हे हांगा चलयता। माझे घर, माझी जमीन, ही स्कीम कितें तरी गव्हर्नमेंटान चालू केल्या। आता माझे शेत, तुझी माती जाय तेणे घालपाची, हें चल्लां। हांगा काल कोणी माती घाल्ली, मागीर आमी ताका लोकूच नोटीस काडली पंचायतीन। वॉर्ड मेंबरान सांगलें नोटीस काडया, माती घाल्या आनी लोकूच स्टॉप केली काल। आनी मागीर ती वॉर्ड मेंबरान ती काडूंक लायली घाल्ली पळय ती, आनी आयज सकाळीं ती काडली। आतां पळय मध्येचपणी माती हाडूंक वचली। म्हाका ताणें लोकांक फोन केलो, मातसो येवन वच म्हणून। हांव लोकांक आयलो, फोन जाल्यार 4-5 ट्रक बसल्यात आनी 2 ट्रक उबे आहात। आमी ताका ते म्हणटा, आमी ताका सांगलें पंचायतीची कांय इन्फॉर्म करून घालता तुमी डायरेक्ट। ते म्हणाले आमी जे लिस्ट सगळें आमचो प्लॅनिंग जाल्लो आतां तुमचो भायर जातलो आनी पंचायत हात कित्याक गांवांत आजी पंचायतीक इन्फॉर्म करून कसलेंच काम करूंक जायना। मेन पंचायत ते भाटपणाचें ना, पूण पंचायतीचें परमिशन जायना। पंचायतीन कमी उरले आमी ताका आयडिया दिला तशी माती घालूंक जायना आनी ताका घालूंक दिना म्हणून, पूण डायरेक्ट घालून आनी वचल्या। आतां आमी ताका काडूंक लायल्या आनी एकदां दोरीत जाली, पावस पडून बस केली आनी मागीर ती उरली थंय। तांकां आमी आतां लास्ट ऑल्टरनेटांनी ऑप्शन दिलां, कितें की जेसीबी हाडा, अख्खे सगळी माती घाला, तितली काडा आनी मागीर तुमचे ट्रक व्हरा। नाजाल्यार आमी फ्लायिंग स्क्वॉडाक आपयतले आनी सगळे ट्रक सीज करूंक लायतले। तो पळय जेसीबी थंय भरप चालू करूंक लागना तुमचे, हाडला जेसीबी। आज तुम्ही हांगा पळयल्यात जीईडीच्या नांवान हांगा कोण तरी येवन हांगासर माती घालता, ते आमी स्टॉप केल्लें आसा। तशेंच हे तुमी हांगासर पळयलात गाडयो ज्यो आसा पार्क केल्ल्यो आसा। आमी खूब रिमांयडर, खास करून हांवें त्या सेकंड हावजाक बरयल्लें, ताका पंचायतीन आमी आपयल्लो आनी ताणें आमकां प्रॉमीस केल्लें आनी बरोवन पूण दिल्लें पंचायतीन की आपूण गाडयो दवरचो ना म्हणून। ताणें आज तुमी पळयल्यार हांगासर कितल्यो गाडयो आसा पळय त्यो पळयात। सो हांव पंचायती कडेन मागता, हांव सरपंचा कडेन मागता की बेगीच्या बेगीन ह्यो ताणें गाडयो काडच्यो, कारण फाटल्या दिसांनी एक्सिडंट जावन 2 लोक हांगासर मेल्ले आसा आनी हेंच कारण आसा हांगा ट्रॅफिक जाता। तर हांव पंचायती कडेन सरपंचा कडेन मागता की तांच्यांनी ह्यो गाडयो काडच्यो। माती डंप करतात की खंयची कितें? ही माती जी डंप करतात आतां कळ्ळें, ते इलेक्ट्रिसिटीचे जे केबल घालता पळय तांणी हाडून घातल्या म्हणून। तशेंच ती घातल्या उपरांत ती थंय उरची न्हू, कित्याक थंयच ते सेकंड हावज हाडून पास करतात। आमचे ताजेरूय ऑब्जेक्शन आसलें। फाल्यां आज ती माती घातली, ती रिस्पॉन्सिबिलिटी तांचे कोणा कडल्यान परमिशन घेवंक ना। रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो, दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट। म्हणून आज आमचे गांवचे लोक जे आसा तुमी पळोवंक शकतात, गांवचे लोक येवन आमी स्टॉप केल्ले आसा। तशेंच ते राकेश शाह म्हणून आसा, ताचे कडेन हांव मागता की ताणें बेगोबेग हें जें पार्किंग आसा तें बंद करचें आनी स्वताचें पार्किंग करचें।